म्हाका पोसलोय हये म्हजो आपणा सोसलोय येम कोणांतलो येदोर राखलोय मोगान देवा तुज्या तुझ्या रक्तान तुझ्या मांसान म्हाका पोसलाय व्हडा मोगान मुझे खातीर उसार मेलोय जेजू मोगाळा गेसेमनी मोळयांत तुजेर येवंक आसचे कश्ट नियाळून रक्ताचो गाम गामेल्ले आमच्या मोगाळ सोडवून दरा आमच्या पत्काक लागून तुवें सोंसलेले कश्ट आमी नियाळताव आमचे खातीर कश्टून तुज्या जिवाचें बलिदान भेटयल्ल्या पासून तुजो उपकार बावुरताव आमचे पताक आजून तुका कश्टिता आनी कुर्सार किळायता म्हणून आमी जणाव परत आनी परत पता करून तुका दुखयल्ल्या पासून तुझे बोगसाणे मागताव जिणयेंत मागणे निर्लक्ष केल्ल्यान आमी पतकाचे गुलाम जाल्याव सोम्या आमकां बोगोस पतका विरोध झुजूंक मागण्यांस बोळवून आतेर म्हणलें समजून आमी मागण्याचे मनीस जावंक आमकां तुजो आदार दया कर तुजे सांगाता थोडो वेळ करसूंक तुजी स्तुती करून तुजें आराधन करूंक आमकां तुजो आदार लाभय आमचे खातीर कुर्साच्या कश्टा मरणाक गेसेमनी मोळयांत तुकाच तुवें समर्पून दिलोय तुज्या पवित्र कश्टान आनी मरणान आमचे अपराध बक्षी आमची पतकां पुसून काड हे आमी मागताव
तुझ्या पवित्र कुर्साच्या नावानं आमेन. दया करून बसा. आमची जबाब जाऊ दे. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सोमिया आणि देवा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सोडवणदारा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या मेस्त्री. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या जीवा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सुका. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या मेस्सिया. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या इष्टा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या बुरवोशा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या दैरा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सर्वा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू जिवंत देवाच्या पुता. आम्ही तुझे लकी रावताव सोमिया जेजू. जेजू मुनशाच्या पुता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू महोन्नताच्या पुता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू दाविदाच्या पुता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू नाझारेना. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू वाट सत आणि जिविता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू सर्गा संसाराच्या दनिया. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू बोऱ्या गवळ्या. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू पास्काचे शेळये. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू दुलोब सैर्या. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू कतनातले शेळये. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू हाल्पा आणि ओमेगा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू सर्गींच्या उंड्या. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू जिविताच्या उंड्या. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू संसाराच्या उजवाडा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू सर्गींच्या दारा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू सर्गाचे साविये. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू इस्रायलाच्या राया. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू जिविताचे जरी. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू दैविक वैजा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू हमार जिविता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू सर्गी राया. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू देव कुवारा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू शांती सागोरा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू काकुळतीच्या दर्या. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू बोक्सण्याच्या देवा. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू मोरियेच्या पुता. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू मुनशागुळाच्या तारोका. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. जेजू संसाराचे बाचावे. आम्ही तुझे संगी रावताव सोमिया जेजू. मोगाळ भवनो आणि बहिणीनो सोमयाचे आराधन करूंक वडा मोगान भक्तीन आम्ही हांगासर आयल्या. ह्या कुरपेच्या काळार आमी आसाव. तशेंच ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बुरवोशाची हातेरां जावचे बाग आमकां सोमयान फावो केला. बुरवोसो आमकां निराशी करिना म्हूण परतून परतून देवाचें उतर आमकां सांगता. तर बुरवोसो आमी सांडिनासतना निरंतरी मागण्याच्या स्पिरितान जेजू लागीं एकवटून रावून देवा लागीं राजी जावंक दिसान दीस आमी प्रयत्न करया. तर तसो सोमी आमच्या सांगाता सदांच आसा. आमची जतन करता, आमची राखवण करता, आमकां तो राखता आनी सांबाळटा. त्याच सोमया थंय आमचे उपकारी मोन दाखोवन गावया एक अर्गां गीत. गीत गावन स्तुती करया. तुमच्या व्हडल्या बुकांत पान 12 गीत गावन स्तुती करया. आमी सगळ्यांनी उबे रावचे. संतोष बरीत काळजान ताळयो पेटोवन हें गीत गावचें. गीत गाऊन स्तुती करूया.
Shamanakati. Hallelujah, God bersia, Kunutaci stuti. Kita kau nusuti geria, Yesus Shamanakati. Hallelujah, God bersia, Kunutaci stuti. Gabuya, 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 stuti Gabuya, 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 stuti Gabuya. Kita kau nusuti geria, Yesus Shamanakati. Hallelujah, God bersia, Kunutaci stuti. सोमोगताने गेलो आमचे कातीत कुळसार मेल्लो. आख्या सोमोगताने गेलो आमचे कातीत कुळसार मेल्लो. हक्का तावून म्हाका मुक्त केलो, स्तुतीताची गावच्या तयार केलो. हक्का तावून म्हाका मुक्त केलो, स्तुतीताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाकाती. हल्लेलुया गाऊन बसूया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाकाती. हल्लेलुया गाऊन बसूया करून ताची स्तुती. पाक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी. पाक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी. स्तुतीताची गावंक आमी कितले भागी, सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी. स्तुतीताची गावंक आमी कितले भागी, सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाकाती. हल्लेलुया गाऊन बसूया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाकाती. हल्लेलुया गाऊन बसूया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. दयाकन बसा.
मोगाच्या न्हू सोमयाची स्तुती करूंक आमी आयल्या आनी त्या कुर्सायिल्ल्या जेजूचेर आमची पातयेणी सोडोवंक आनी त्या कुर्सायिल्ल्या जेजूचें जिवीत आमचें कर्ण घेवच्याक आदार मागोवंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या किर्तनगार 103 आमकां अशें सांगता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजें सगळें अंतस कर्ण ताची स्तुती करूं आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा पयस करता जीव पोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता तुजी जिणी बोर आपल्या देण्यांनी तो तुका दादोशी करता गारुडाच्या तरणाटपणा बरी तुजें तरणाटपण नावसरतलें सर्वेस्पराची कृत्यां तारण दितात जुलूम भोगतेल्यांक तो न्यायनीत करून दिता मोइजेक ताणें आपल्यो वाटो उगडाप्यो केल्यो इस्रायलाच्या भुरग्यांक आपली हसर्यां दाखयली सर्वेस्पोर दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलोलो तो सदां काळ आरोप लावचो ना सासणाक राग धरून रावचो ना आमच्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना आमच्या गुन्यांवांक फावो तें पारीकपण घेना आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सांगाता म्हणा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर थोडी मिनटां मावून रावया आमच्या काळजांत जावन कितें सोमयाक आमी सांगूंक आसा कसले अर्गां उले ताका भेटोवंक आसात आमच्या काळजाच्या गुंडायत हांवूनच ताका मौनपणी भेटोवन दिवया मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कुर्सार आपल्याच जिवाचें बलिदान भेटयल्लो आमचो सोमी आमकां हरी एकल्याक प्रेरण आमचे दिसा दिसाचे कश्ट आमकां जडाई भोगता आसतना आमी करची हरी एक कामां आमकां पंतावनाची जाता आसतना आमचींच मनशां साबार पोटी आमकां समजनातल्या त्या वेळार तसो कुर्सार जोडुल्लो जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुमकां बरवसो केदाळ आमची दिस्त त्या कुर्साचेर आमी घालता आमचें जिवीत नंदन जाता किर्तनगार 30 आनी 4 किर्तनांत आमकां सांगता ताचेर दिस्त घाल्लो केदींच निराशी जायना लूक एट हिम एंड बी रेडियंट ताचेर थंय तुमची दिस्त घाला आनी संतुश्टी जाया कुर्सार मेल्लो तो जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताचो बरवसो तर ह्या घडये मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्याच जिविताची एक मोलावणी करूंक प्रयत्न करया साबार पोटी आमच्या पातका वरवीं हांव आनी तुमी सोमयाच्यो वाटो सांडून आमकां कितें बरें दिसता त्यो वाटो विंचून काडिल्ल्यो आसात तर ही घडी आमकां आमच्याच जिविताचेर एक नदर घालूंक अवकाश करून दिता आमच्या जिवितांत जाल्लीं तीं पथकां आमी आदारलेलीं पथकां आमची सवयेचीं पथकां परतून आनी परतून आमी करचीं पथकां ह्या घडये आमच्या मोती काडया कुर्सायिल्ल्या जेजूक ती संपूर्ण समर्पून दिवया आमचो सोमी आमच्या खातीर कुर्साचेर ताणें ताच्या जिवाचें बलिदान भेटयलां म्हणलें आमी केदींच विसरचें नाका आमच्या पथकां खातीर ताका तो जडाय असो कुरीस फावो जाल्लो म्हणलें आमी केदींच विसरचें नाका आमच्या पथकाक लागून ताणें तो बरादी कुरीस ताच्या कांदार घेतलो आनी तो वावून कालवार दोंगराक गेलो आनी ताणें आमच्या मोगा खातीर त्या कुर्साचेर आपल्या जिविताचें बलिदान भेटयलें तर एक घडी भर आतां आमच्या पथकांची मोलावणी
आमच्या जिविताची मोलावणी आमी करया पताक सांडूंक निर्धार करया आमची जबाब जावं दी आमी पत्की सुमया तुजी काकुळ तूं मागताव आमी पत्की सुमया तुजी काकुळ तूं मागताव गर्वान आनी अंकारान जियेल्ल्याक आपलेशी जाल्ल्याक कामात तुरायेक बली जाल्ल्याक राग दुस्मान काय हगें दवरून घेतल्याक पोटार्दपणाच्या पत्काक मोसोर पावुल्ल्याक आळसायेन जिवेत विबाडल्याक चिंतनेन उलोवण्यान कर्णेन व्याभिचाराचो गुलाम जाल्ल्याक आनिस्कळपणाच्या पत्काचो गुलाम जाल्ल्याक पोसडेपण केल्ल्याक बोंब्या पुजेक बली जाल्ल्याक माट मंत्रां पातयेवन ताच्या फाटल्यान गेल्ल्याक दुस्मानकायेन जियेल्ल्याक झगडें केल्ल्याक स्वार्थान जियेल्ल्याक पंगड तंड रचून शांती समाधान नाश केल्ल्याक बुकेल्ल्या संगी खाण वांटून घेनातल्याक तानेल्ल्यांक पियोंक दिनातल्याक विणग्यांक न्हेसोंक दिनातल्याक निराश्रितांक आसरो दिनातल्याक पिडेस्तांची जतन घेनातल्याक आनी तांची भेट करिनातल्याक एकामेकाचे अकमान बक्षिनातल्याक इजा मेळटाना सोसणीकाय सांबाळिनातल्याक जिव्या आनी मेल्ल्या बसोत मागानातल्याक बोगसूंक इन्कार केल्ल्याक येरांक मान गौरव दिनातल्याक बावडतान आनी बुरबुशान जियेनातल्याक वांटून घेनातल्याक आनी सेवा करिनातल्याक शांती समाधानेन जियेनातल्याक देवाचो मोग करिनातल्याक हेरांचो मोग करिनातल्याक देवाचेर पातयेणी दवरनातल्याक देवाची स्तुती करूंक आळसाय केल्ल्याक वडिलांक मान दिनातल्याक देव बिरांतेन जियेनातल्याक सतनीत उकलन धरिनातल्याक देवाचे उतर जिणये वांटो करिनातल्याक बाबाड तसो पोस करूंक सोलवल्ल्याक सुवार्थेक साक्ष दिनातल्याक पिडेस्तांची सारकी जतन करिनातल्याक वडिलांक मान गौरव दिनातल्याक पेल्या विशीं बरें उलयनातल्याक पेल्याच्या कश्टांक आनी गरजांक स्पंदन करिनातल्याक पवित्र सभेंतय आसची जबाबदारी पाळिनातल्याक तुवें तेला आयलेल्या मणयाऱ्यांक अपमान केल्ल्याक पवित्र सभेचें रक्षण करिनातल्याक एक घडी भर मौन सांबाळया आमचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा काकुळटीचो सागोर जेजू क्रिस्त आमकां बक्षिता केदाळ आमी प्राजिताच्या काळजान बरोवन आमची पत्कां जेजू लागीं उसारताव आमचे पताक जेजू कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमकां बक्षिता आनी नव्या जिणयेची कृपा दिता कित्याक आमचो देव काकुळटीचो सागोर राग करूंक सावकास मोगान तो बरयल्लो तर असल्या जेजू थंय आमी सदांच जियोवच्याक ताची जिणी आमची जिणी करून घेवच्याक गळाई करची नाका वो कुरपेचो वेळ समयान आमकां फावो केल्लो उतरान आनी कर्णेन
दिसान दीस सोम्या सारकी जावच्याक आमी प्रयत्न करया. थोडी मिनटां मौन सांबाळया. आमच्या सोम्या सांगाता थोडो वेळ करसिया. मोगाच्या न्हू आमच्या जिविताची मोठव्यान आमी मोलावणी केली आनी आतां त्याच काकुळतीच्या सागोरा जेसू क्रिस्ताचेर बरवसून आमचें जिवीत तो सदांच अर्थाभरीत करता. बापूय सारक्या मोगान आमची जतन घेता आनी तो आमकां शांती समाधान दिता मात्र न्हय, आमकां बक्षिता आनी बक्षूंची कृपा दिता म्हणल्या सिंथिमेंतांनी बरयल्लें एक गीत आमी गावया. सर्वांनी उबे रावचें. तुमच्या सोम्याक दिन वाचुया गितां पुस्तकांत गीत I8 पान 248 पान 248. हांव आयलां तुजेशी बापा म्हज्या काळीज उगडापूंक तुका बरवोसोन तुजेशी आयलां बापा आशिर्वाद दी म्हाका. सोमेस्तांनी उबे रावचें. कालत्या काळजान हें गीत आतां आमी गावचें. Papa mucha kali zugda puntuka olvoson tujeshi aila bapa ashirvadi mata awaila tujeshi papa mucha kali zugda puntuka borvoso tujeshi aila bapa ashirvadi mata Nanpoli आवडतलो सोसारी आशा तुषार संपलोना तुझो विसरून गेलो आवायला तुझेशी बापा मुझा काळी झुगडा पुंतुका बरवोसो तुझेशी आयला बापा आशीर्वाद दे म्हाका तुझे विने दिसता सुख समाधान आशेलो तुझे
कुशेचे काय गुमान नासता स्वाकृशी करून नासलो आवायला तुझेशी बापा मुच्या काळी जुगडा पूण तुका बरवसन तुझेशी आयला बापा आशीर्वाद दे म्हाका म्हाका राची सावकावा शेता आस्ताळीची बदलून बापा तुझ्या मोगांची येता आवायला तुझेशी बापा मुझ्या काळी जुगडा पूण तुका बरवसन तुझेशी हायला बापा आशीर्वाद दे म्हाका हायला तुझेशी बापा मुझ्या काळी जुगडा पूण तुका बरवसन तुझेशी आयला बापा आशीर्वाद दे म्हाका आशीर्वाद दे म्हाका आशीर्वाद दे म्हाका देवाचें उतर ह्या घडये आमी आयकुया सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचाप अध्याय 1 ओळ 18 नासाक व्हरतेल्या वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाचावेक व्हरतल्या वाटेन चलतेल्यांक आमकां तो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जणार्यांची जणवाई हांव नाश करतलो आनी बुदवंतांची बुदवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो बुदवंत आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संवसाराची जणवाई देवान पिशेपण म्हणून कळना न्हय देवान आपले जणवायेन थारायलेले प्रमाणे संवसार आपलेच जणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो देखून आमच्या संदेशाच्या पिसाये मुखांतर सत्मंतेल्यांनी ताराण सोडूंक देवाची खुशी जाली वय जुदेव कुणा मागतात ग्रेक जणवाई सोदतात पूण आमी कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगडता जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जणवाई देवाचें उतर घे देवाचे उडोवपार दयकन बसा जेजू क्रिस्ताताई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर क्रिस्ताचो पाटलाव केल्लो आमी अरियेतली कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगडता ते आमी केदींच विसरचे न्हय वो प्राजिताचो 40 दिसांचो काळ आमी येदोळूच आराम केला दुसऱ्या हप्त्यांत आमी आसाव आनी थोड्याच हप्त्यांनी आमी जेजूच्या जिवानपणाचें फेस्त व्हडा मोगान संभ्रमान आचरण करता देखून आमी उडास दवरया आमी ह्या संवसारांत हरी एक दिसा हरी एक घडी आमच्या जिविताच्या बऱ्या करण्या मुखांतर कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगडटा ते आमचे मिसांव हरी एकल्याचे मिसांव तेंच मिसांव सांपावलून व्हडा उर्बेन क्रिस्ताचो
विरोधी आसलो तो क्रिस्ताचो इश्ट जालो आनी कुर्सायिल्ल्या जेजूचें जिवीत ताचें जालें. आज तस्सो सांबावलो आमकां अरी एकल्याक एक मेल पांगत म्हाका आनी तुमकांय कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ता सारकें जिवंक जाता म्हणल्याची साक्ष सांबावलो. आनी तितलें मात्र न्ही, ह्या जाग्यार येवन हो जागो पावन केल्लो आमच्या पुणशेताचो पात्रोन जुआंव पावल दुसरो. कुर्साक ताणें वेंग मारली. कुर्साचो संदेश तो खंयसर गेलो थंयसर ताणें परगट केलो आनी क्रिस्ताचो साक्षी जालो. आनी आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या आराधनाक सांगाता मेळिल्ले आमकां अरी एकल्याक कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगटचें काम सुमयान पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर केलां. हें खाली थोड्यांचें मात्र न्ही, पवित्र सभेच्या भुरग्यांचें हें काम. पवित्र सभा म्हळ्यार आमी देवाची परजां, देवाच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे. देव मस्ताक म्हणटात या जेजू मस्ताक आनी जेजूच्या कुडीचे आमी हरी एकले सांदे. केदाळ आमी जेजूच्या कुशे प्रमाणे जियेताओ तेदाळ आमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक परगटताओ म्हूण उक्त्यान सांगयत. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या आधुनीक काळार आमी आसाव. जायतीं पंतावनां म्हाका आनी तुमकां आमच्या जिणये वाटेर आसा येतात. एक पंतावन जावन आसा आमची सुकुशी करची ताळणी. जेजूकी ताळण्यो आयल्यो पूण जेजून मागण्याच्या बोळान देवाच्या उतराच्या सत्तेन त्या ताळण्यांचेर जैत वेलें. आनी तस्सो जेजू कुर्सायिल्लो जेजू आज म्हाका आनी तुमकांय प्रेरणाचो आमच्या जिवितांत मेळची पंतावनां, आमच्या जिवितांत मेळच्यो हरी एक ताळण्यो आकांक्षा ताचेर जैत रोगो तस्सो कुरीस आमच्या जैतेवंताचें ह्या आमची बळवंत आतेर जावन ताणें दिलां. देखून आयच्या ह्या वाचपांत सांब पावल कोरिंतकारान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत कुर्साच्या विशयान सांगता, कुर्साच्या वडविके विशयान सांगता. कुरीस जावंक पावलो आमच्या क्रिस्तांव जिविताचें जैत. कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी ताचेर ताका किळायलो मात्र न्ही, आमच्या मोगा खातीर ताणें कुर्साचें मोराण स्विकार केलो. देखून तो कुरीस पवित्र जालो. देखून हांगासर आमी पळयता सांब पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता, जुदेव कुणा मागतात तांचें काम कुणा मागचें. ग्रेक जणवाई सोदतात तांच्या जणवायेक तें नांव हाडलें ग्रेक. कित्याक ग्रेक जायते आमकां तत्वशास्त्री तांचें जिवीत पळोवंक मेळटा आनी तांणी जायतीं बूक बरयल्यात आनी आमकां प्रत्येक जावन याजाक जावच्यांक तत्वशास्त्र शिकोवंक आसता. त्या वेळार आमी जायतें शिकल्ल्या. हे ग्रेक तत्वशास्त्री जायते विद्वांस ते आनी ते जणवायेन बरयल्ले मनीस. पूण हांगासर सांब पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगता, आमी क्रिस्ताचे पाटलावदारी ह्यो संगती न्ही, पयले आमी कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक परगटता तें आमचें मिसांव. आमकां हरी एकल्याक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक हें मिसांव सोमयान आमकां दिलां. तें मिसांव हरी एक दिसा मोगान आनी सेवेच्या मनोभावान आमी करूंक आसा. आनी आमीच कशें क्रिस्त देवाची सकत आनी जणवाय जालो तशें आमी आमच्या उतरां करण्या मुखांतर क्रिस्ताची सकत आनी जणवाय जावंक आसा. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या प्राजिताच्या काळार कुर्साचो कोरो मिस्तेर समजोवंक आमी प्रयत्न करया. कुरीस हकमानाचो संकेत न्ही, कुरीस नालिसायाचो संकेत न्ही, पूण कुरीस आमच्या जैताचो बोंदेर. देखून न्ही मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या मालगड्या मनशांनी खंयसर वायट सकत आसा म्हूण तांकां बगुल्लें थंयसर मेटांनी एक कुरीस उबारल्लो. आमच्याच घरा बोवारी आमी पळयता गुडयांनी दोंगरांनी आजून कुरीस आसात. तो कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां कुर्साचेर आसली पातयेणी. कित्याक त्या कुर्साचेर जेजू मोराण पावल्लो. देखून तो कुरीस पवित्र जालो. त्या कुर्साचेर जेजूची इमाज ना जाल्यार ताका आमी कुरीस म्हूण मानून घेना. कुर्साचेर केदाळाय जेजूची इमाज आसा जैस. कित्याक त्या कुर्साचेर जेजून आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयल्लें आनी त्या जेजूक कुर्सायिल्ल्या जेजूक आमी परगटता म्हणलें सत आमी केदींच विसारचें न्ही. तर दिसान दीस त्या कुर्सार जोडिल्ल्या जेजूक आमी परगट करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी तो जेजू
कुर्सारच रावो ना पूण तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावन आमकां ताणें नवो बरवसो दिला आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी परतून आनी परतून म्हणटा बरवसो आमकां निराशी करिना तर त्याच बरवशांत जियोंक ताची कृपा आमी मागया. मोगाच्या न्हू त्याच कुर्साची वडवीकाय आनी ग्रेस्तकाय समजून आमी गावया एक गीत बसुल्ल्या कडेच आमी हें गीत गावचें. कुर्सा सावळेंत रावूं तरी विशेव आमकां मेळटा जावचें सगळें आमच्या बऱ्याक थंयसर आमकां कळटा. तुमच्या सोमयाक दिन वाचुया गितां बुकांत पान 260 266. सावळे रावूं तरी विशेव आमकां मेळटा जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. रावूं तरी विशेव आमकां मेळटा जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कुर्सा आमारुका पोटलोन धरलाय सोम्या सर्मान होगला पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा. कुर्सा सावळें उबो रावता शांती म्हाका मेळच्या उसोनासा गायिल्ले आराम म्हाका दरच्या. क्रिस्ता कुर्सा आमारुका पोटलोन धरलाय सोम्या सर्मान होगला पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा. कुर्सा सावळें रावूं तरी बरवसो माळटा सदा सोसरा मोदलोचेसू सर्गी वाडदा कयता. क्रिस्ता कुर्सा आमारुका पोटलोन धरलाय सोम्या सर्मान होगला पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा. क्रिस्ता कुर्सा आमारुका पोटलोन धरलाय सोम्या सर्मान होगला पावो तुका
संजलाय देवा संजलाय देवा Daikan dimbi galat मोगाच्यानो ही बो पवित्र घडी सोमयाचे आराधन आमी केलें ताची स्तुती केली आमच्या जिविताचें मौल्यमापन केलें सोमयाचो खुर्साचो संदेश आमी आयकलो आनी आतां थोडो वेळ आमच्या जिविताचेर एक नदर घालूंक आमी प्रयत्न करया व्हडा उर्बेन आनी बरवोशान ह्या पुंतळाक आमी आयल्या जेजूच्या पांया मुळांत आमी दिंबयेर पडल्या कोण देवा मुखार दिंबी घालूंक शकता तो जिविताच्या हर एका पंतावनांक फूट करूंक शकता तर ह्या वेळी आमच्या जिवितांत आसचे सर संकश्ट पिडा शिडा सुलवणी ना समाधान सर रितीची करंदाई आमी भोगची सगळें जेजूच्या पांयां तळ आमी समर्पण दिवया जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया जेजूक मात्र आमी पळयवया इशीन तिशीन आमी पळोवचे नाका आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया आमचें काळीज आमकां मोगाचें आनी आमचो जेजू आमकां आनिकी मोगा आसो त्या मोगाच्या जेजू थंय सांगूंक आमी कितेंच दाक्षिण करची नाका सगळें आमचें जिवीत ताच्या दोळ्या मुखार आसा असो मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आमचें काळीज ताका उक्तें दवरया आमच्या काळजाक जाल्ले ते गाय ह्या घडये ताका सांगया आमच्या जिवितांत आमी भोगची सोलवणी आमचे कश्ट पिडा शिडा हेरांनी आमकां दिवची दोसू ह्या जिवितांत मेळच्यो हर एक अडकळी ह्या जिवितांतले निरासपण हें जिवीत म्हाका कित्याक म्हणलें तें निरासपण भुरग्यांत हांव मेळचे सर रितीचे कश्ट गोवात हांव मेळचे कश्ट बायलेत हांव मेळचे कश्ट खरांदाई हे सगळें जेजूच्या पांयां तळ आमी समर्पण दिवया उक्त्या मनान जेजू सरशी या ह्या घडये आमकां कितें मागोवंक आसा जेजू लागीं तें आमी मागोवंक प्रयत्न करया आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया पातयेणेन बरवोशान आमी मागया जेजून आमकां सांगलां बरवोसो तुमकां निराश करिना म्हज्या बापाच्या नांवीन तुमी कितें मागतात तें सगळें म्हजो बाप तुमकां दितलो ह्या पातयेणेन आमच्या जिवितांत जाल्लें उणेंपण जेजूच्या हातांत समर्पण दिता आसतना जेजू म्हाका आपयता तें गीत आमी गायत आसतना मौनपणी त्या गिताची उतरां आमची करून घेवंक आमी प्रयत्न करया जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 मोगाळा जेजू
तुझ्या समकर दिंडयेर आमी पडल्या तुमचो आमचो बोरवोसो आमच्या जिणयेचे बोत्रासरो कलत्या काळजान तुजेर बोरवोसून दिंडयेर पडुल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेची आशिर्वादां घाल तांकां आपड सोमिया तांकां गूण कर तांच्या जिवितांत तांणी भोगचे अरियेक उणेपण तूं भरती कर त्या कुर्साचेर मरोन आमकां तुवें साल्वासांव दिलें बापाचो मोग कितें म्हूण तुवें आमकां कळीत केलें सोमिया ह्या आमच्या भावा भयणीन चेर तुज्या कृपेची आशिर्वाद प्रत्येक जावन तांचेर तांच्या कुटुंबा जिविताचेर कितें आस ती मागतात व्हडा भरवशान तुजी खुशी वय जाल्यार तांकां तें फावो कर ह्या आमच्या भावा भयणीच्या कुटुंबांनी आसच्या सर भावा भयणींक प्रत्येक जावन पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें लाभय मालगड्यांक विशेष रितीन तुजो आदार लाभय कोणूच ना म्हूण न्हू एकसुरी आसच्या भावा भयणींक तुज्या बेसांवांनी भर हर एकल्याक तुज्या कृपेन भर सोमिया आमचे हर एकल्याचें जिवीत बरवोशाचें जिवीत कर जिवितान मेळच्या सुलवणेक कश्टांक आमी कंगाल जायनासतना तुवें तुज्या जिवितांत असलेच कश्ट ताच्या किसडीत कश्ट सोंसल्याय म्हणलें आमी आमच्या मोतीन दवरन तुज्या कुर्साच्या सावळेंत दिसान दीस रावोंक आमची कुटुंबां मागण्याची बिडारां करूंक हर एका दिसा हर एका घडये तुजी स्तुती करूंक आनी संतुश्टी जावन एकामेकाच्या सेवेंत आमची जिणी करसूंक आमकां तुजो आदार लाभय जिणयेन कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिणयेन कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जेजू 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 आयच्या ह्या दिसा कोणा खातीर आमी मागता म्हूण बसावन हांगासर आयल्या तांचो उडास काडया तांचे खातीर मागया ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवच्या सेकंड PUCच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया तशेंच मुखल्या दिसांनी 10व्या क्लासीची भुरगीं परिक्षा बरोवच्याक आयतीं जातात तांचेरी देवाची कृपा मागया आमकां हर एका रितीन आदार दिवच्या सांगात दिवच्या कुटुंबांत आमचे खातीर वावर पेटोवच्या आमच्या आवय बापाय खातीर कुटुंबादारां खातीर आमी विशेष रितीन मागया आमच्या राष्ट्रांत राज्यांत आनी सगळ्या संवसारार शांती समाधान रास जावं दी म्हूण मागया विशेष रितीन मागया आमच्या प्रकृती खातीर ह्या दिसांनी कठीण दग चडल्या मुखले दीस कसले जातात म्हणलें आमच्या मोतीक एक दुबाव आयला देव ह्या रचनेचो सृश्टेचो रचणार ताका कितें सासाध्य ना आमचो आवो बरो जावच्या खातीर थंडाई चड जावच्या खातीर जेजूचो आदार मागया आनी मुखल्या दिसांनी गरजेचो पावसी देव आमकां फावो करून दी म्हूण मागया आमची सर मागणी आनी त्या सावा जेजून शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आमी समर्पण दिवया
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव, तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां दाळणें पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोमयाचो आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयती करया. हे diavola sacramenta sășteană-mă căruia uvelia-tea rupa vodla novioriti adaria sălvon veceaăscăt vișvia avartace ordivia să-și bapa tăși-mi puta stutiza podvi mai ma să-sna etastaria însita tu Ciao Spirita Samasami Navarta. Amen. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर. जोची येताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना. Amen. Navan-sumya bhakti amin zamल्या भेटोच्या कामकाज जावं बलिदान दये आमकां तूं फावो कदळया घेवन टाक तुजें दैवीक वरदान सगळीं मानांत आमकां तूं पोसताय पुण्या वायनांत तुकाच तूं दिताय जिविताक आनंद दूस करताय तुजे थंय आमकां एकवटायताय तुज्या नांवान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या कामकाज जावं बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कदनिया घेवच्याक तुजें दैवीक वरदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो प्राजित काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांत आमी आसो आयची देवस्तुती आमकां सांगता देवाक मानून आमी चला जाय कालतेपणान आमी जिये जाय जे कितें आमी करता मनशाक मानूच्याक न्हय आमकां मनशान उबारचें न्ही पूण देवान आमकां वयर उबारी जाय उंच उबारी जाय
देखून देवाक मंच तसल्योच करण्यो करूंक देव स्तुती आज आपोवणें दिता. त्या प्रकार जियेवच्याक आमी आदार मागया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय आतां वळखून नितळ मनान हें बलिदान भेटोवंक आमकां समी आयती करया. आमी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां अवा पयलीं म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणाव सरून वायट कादरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत देवान सदांच आमकां बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्यांचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान सरोंक तूं आनी देखीन चलोवंक बागेवन जुवांव पाल दुसऱ्याक पवी सभेक तुवें दिलोय. ताच्या विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीत दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. आमेन. इसाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो, सरस्वराचें उतर आयका. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाचे शिकवणे कान दिया. तुमकां सुदुया, नितळ जाया. तुमचें कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा आनी वायट करी नाकात. बरें करूं शिका, न्याय नीस सोदा, कश्ट दिल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करूं दिया. विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पोर. तुमची पातकां तांबडी लाल आसलेली ती हिमा बरी दुबी जातली. ती रक्त वर्णा वरवीं आसलेली ती कापसा बरी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसा जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करूंक उपराटल्या जाल्यार तालवार तुमकां ग्रासितली. कित्याक सरस्वराच्या तोंडान हें सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आपली साल चमकन सारकी कन घेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुझ्या योजना विशान कसली सुखावली की ना. तुज्यो होंबल्यो सदांच मुझे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो अनेक पाडोले गुण हांव मागसूना.
तुझ्या हिंडांतले बोकरे म्हाका नाका आपली सांसोन सारकी गणगेतेल्या देवाची सडबोग हांव दाखयतलो म्हज्या आज्ञा सरूंक तुका कशी फुटवाता म्हज्या कराराची नियमा तुझ्या मोंटाचेर कित्याक तूं म्हज्या दम शिक्षणाचेर बेपर्वा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिना आपली सांसोन सारकी गणगेतेल्या देवाची सडबोग हांव दाखयतलो असली तुजी कतवां आसता हांव गोरवला म्हूण देवी तुज्या सारको म्हूण चिंताय वे सो कोण दिन वाजण्याची यज्ञ पेटयता तोच म्हाका सन्मान करता सो कोण आपणाची साथ सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो आपली सांसोन सारकी गणगेतेल्या देवाची सडबोग हांव दाखयतलो आपली सांसोन सारकी गणगेतेल्या देवाची सडबोग हांव दाखयतलो उत्तरा उबी रावया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया तुमची सरपातका तुमची तावन हुमटून काडा म्हणटा सर्वीस पोर आनी एक नवे काळीस आनी नवे मोर तुमचे तैर आसा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो शास्त्री आनी फारिझेव मोइजेच्या बसकेर बसून आसात देखून ते तुमकां सांगतात तें सक्कट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा पूण ते करतात त्याच परीन तुमी करिनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात जड आनी वोवंक तांकां नातले बरे बांदून मनशांच्या खांदार ते सडयतात पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात जर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हळ्या इराद्यान ते करतात आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंसणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात फेस्ता परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनागोग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय पेंटेसालांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीस खुशी पूण तुमकां कोणीय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाभाव संवसारांत कोणाकी बापा म्हणून उलो करिनाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार मेस्त्री म्हणून तुमकां कोणीय म्हणचें नाका तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त तुमचे भितरलो जो कोण चड वरतो ताणें तुमचो साकर जायचय जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता
ताका देव वर्त करतलो. देवाचें उतर हे अखणी तुका क्रिस्ता. सम्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज जेजू दोन जुदेव धर्मांच्या पंगडा विशयांत उलयता. हे दोन पंगड शास्त्रींचे आनी फारिजेवांचे. जुदेव धर्मांत भोव उंचायेचे मानेस्त मनीस, भोव उंचायेन शिकले, धर्मशास्त्र नियमशास्त्र संपूर्ण जाणा आसले. नियमशास्त्रा विशयान कितें करी जाय, खंयचें पाळी जाय, खंयचें पाळूंक नजो, सगळे संगती जाणा आसले. मात्र न्ही लोकांक शिकयताले, लोकांनी ते पाळचे बरें पळयताले, पाळी नातल्यांक खंयच्या रितीची शिक्षा दी जाय म्हणून ते ताडयताले. असले एक उंच प्रभावीत हे दोन पंगड त्या विशयांत जेजू उलयता. तांकां उद्देशून, तांकां केंडून, तांकां खंडन करून उलयता. इतल्या अपुर्बायेच्या ह्या पंगडाक कित्या खातीर जेजू खंडन करता, कित्याक तांकां धिक्कार म्हणटा, सगळो 23वा अध्याय मातेवाचो मुखार आमी पळयता. जेजू तांकां म्हणटा, हाय तुमकां शास्त्रीनो आनी फारिजेवानो, कापाट्यानो, कित्या खातीर जावंक पुरो. इतले बरे मनीस, इतले मानेस्त, इतले गौरवान्वित पंगड हे दोनी. कित्याक म्हणलें आमी थंयसर पळयता जेजू 3 संगती हांगासर दिता. उपरांत मुखार सून मुखल्या त्या 23 अध्यायाच्या मुखल्या वळींनी तो जायतें सांगता. कित्या खातीर ह्या फारिजेवांक आनी शास्त्रींक धिक्कार म्हणा जाय, कित्या खातीर तांकां खंडन करी जाय म्हळ्या खातीर. जेजू म्हणटा ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. ते पयलें जायते सांगतात पूण ते जावन करिनात. दुसरें जड आनी वोवंक तांकां नातले बरें बांदून मनशाच्या खांद्यार ते चडयतात, पूण आपुणूच उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. हें दुसरें. आनी तिसरें, सर आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ते करतात. ह्या खातीर जेजू तांकां खंडन करता. एका रितीन तांकां आमी कितें म्हणटा, ते नाटक करतात, नाटन करतात. देखून कापाटी म्हूण जेजू आपयता. कापाटी म्हळ्यार हिपोक्रेसी म्हणटा. हिपोक्रेट्स म्हणटात इंग्लिशान. ग्रीक शब्दांत आयला. ग्रीकांत असो अर्थ नाटन करचें, नाटक करचो. आनी ह्या खातीर हे फारिजेव आनी शास्त्री जाय की कितें करतात, ते नाटक करतात. लोकांच्या देखी खातीर तशें करतात. लोकांनी पळय जाय, लोकांनी आपणा मान दी जाय, लोकांनी आपणा सलाम करी जाय, लोकांनी आपणाक गौरव दी जाय म्हळ्या खातीर हें सगळें करतात. कितें करतात, हप्त्यान 2 फावटी उपास करतात आनी दान पेंटेच्या सालांनी दान दितात. सगळ्यांनी पळय जाय म्हळ्या खातीर उपास करतना आपणाचें मुखामळ भांगयतात, मागणें करतात, सगळ्यां दिसच्या जाग्यार वचून मागणें करतात. सगळें करतात पूण देवान पळय जाय म्हळ्या खातीर न्हय, लोकांनी पळय जाय म्हळ्या खातीर. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज प्राजिताच्या काळान ह्या दिसांनी आमी जायते मागणें करता, उपास करता, दान करता. कोणा खातीर गी म्हणल्यार सवाल. आमी मागणें करता जाल्यार कोणा खातीर, दान दिता जाल्यार कोणा खातीर, उपास करता जाल्यार कोणा खातीर. आमचो उद्देश कितें, आमचो मनोभाव कितें. देवाक मानूच्या खातीर आमी उपास करता, दान दिता, मागणें करता जाल्यार देव आमकां उंचायेक चडयतलो. देखून जेजू म्हणटा निमाणें, जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्त करतलो, आनी कोण आपणाकच वर्त करता तो कालतो जातलो. देखून देवा मुखार आमी कालते कितले जाता तितले चड आमी उंचायेक येता देवा मुखार. जायते सांत भक्ती ह्या संवसारांत येवन गेले, मनशा मुखार मनशान ताका केंडलो, तणा तणांच्या कीड रिती तांकां देखलो मारलो आनी तांकां जुचे मारलो, पूण देवान तांकां उंच उबारलो. देखून देवा मुखार आमी उंच जाय जाल्यार आमचो मनोभाव बदली जाय. देखून भायल्यो संगतीच्या की चड भितरले शेगून कितले आसात, दयाळाय आसा गी, म्हजे थंय मोग आसा गी, हेरांचो हुस्को आसा गी, देवा थंय म्हजो भावार्थ आसा गी, हेरांक बगसूंक हांव शकता गी, असलो मनोभाव म्हजे थंय आसल्या शिवाय
बायल्या खंयच्योय संगती गरजेक पडनात. देखून हांव उपास करता, मागणें करता, दान दिता जाल्यार म्हज्या भितरल्या शेगुणा सरी जावन हांव दितां आनी त्या दाळा सगळें म्हाका देवा मुखार हांव उंचायेक पावूंक शकता. असले जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो जियोंक प्रयत्न करया, आमचे शेगूण वाडोवया आनी चड संगती देव आमकां दितलो. तितलें मात्र न्ही, देव आमकां वर्त करतलो. घेऊन आयल्या कानिको तुझ्या पायांतळा मांडून दयेन घेत्यो बाप्पा आमच्या मोगाळा सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उंडो गोवांसो मुशा वावरान केलो रितुमेंतो दिलो जिवीत दिलासो घेऊन आयल्या कानिको तुझ्या पायांतळा मांडून दयेन घेत्यो बाप्पा आमच्या मोगाळा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. सर पदवेदार आनी भोववर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जियेवन सस्नाची सोडून जोडूंक आमकां फावो कर, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुवांव पावल दुसरो तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता, ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Serves por tu Segani somsa por la tuya Oi Bama Un sergi tu kache Un sergi tu kache Serves por la cenavi
काच उत्सर्गी तो काच उत्सर्गी तो काच बापा करस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करा बाबार्ता सोगूट परगटुया जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता बापा जेजूच्या मोर्दनांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी ही सडवणींची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पिटर पाऊल आमच्या गुळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळय फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरे देवाचे माये सांगाती भगीवन जुजे ती सोपती भगीवन धर्मदुतां भगीवन जुवांव पावल दुसरो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी आतां धैर्यान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ 3 सर पातकांतलीं सुटाय
आनी सर आकांतांतली वाटाय. त्या राजवडकी पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर जे म्हाका पावना ज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटे. स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. येवेगी ये मून लालेवन मागता ये तू सोम्यां परता. ये म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. येवेगी ये मून लालून मागता ये तू सोम्यां परता. तुझे घरी येऊन पावला काळसा काळूगो रावला. तुझे घरी येऊन पावला काळसा काळूगो रावला. रास्तू कर्या बिडाळा निवास म्हज्या घरा. निवास म्हज्या घरा. हे म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. येवेगी ये मून लालून मागता ये तू सोम्यां परता. दर्शन तुझे घेवंक वायला वाट तुजी पळोवन हांव रावला. दर्शन तुझे घेवंक वायला वाट तुजी पळोवन हांव रावला. रास्तू कर्या बिडाळा निवास म्हज्या घरा. निवास म्हज्या घरा. हे म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. येवेगी ये मून लालून मागता ये
रे तूच मुझे सर्गीचे देणे वीते तुझे बिन हे जीने तूच मुझे सर्गीचे देणे रास्तू कर्या पीडरा निवास मुझ्या घरा निवास मुझ्या घरा ये मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी हे प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, जुवांव पावल तुझ्या भक्तांचो उडास करून ह्या दैवीक जेवणांत आमी वांटो घेतलो. ह्या कालत्या उंड्या आनी दाखवायनाच्या रुपान तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां. तेंच जेवण खुणांनी न्हय पूण तुका स्वरूप रूप भोगून आमकां मेळ्ळां शंकर. आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सारख्या बोऱ्या गोळ्या दैविक मोक्षी करी तूं आमकां जुवांव पावल दुसऱ्या सर्वोक्तीन तुका क्रिस्ता सारख्या बोऱ्या गोळ्या दैविक मोक्षी करी तूं आमकां दैविक काकूत आमकां उगडली सोडवणेची महिमा शिकयली खुर्साचो गुडची जिविता हिंडाक तुज्या दिली व्हड मेलपां जुवांव पावल दुसऱ्या पंडितांव सर्वोक्तीन तुका क्रिस्ता सारख्या बोऱ्या गोळ्या दैविक मोक्षी करी तूं आमकां. सर्गीच्या बापा भाग्यवन जुवांव पावल दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्तें देणें जावन दिलोय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासोत आमी तुका अर्गां दिता. ताणें पवित्र युकारिस्ताचो मोग केल्ले बरी आमी करूंक आनी तो जियेल्ले बरी आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मोरयेचो मोग केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुर्सार दिल्लें बक्षणें ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्ले बरी आमी पाळूंक एकामेका बक्षून जियोंक आमकां कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरां जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या न्हू साबार अर्गां उले घेवन ह्या पुंतळाक तुमी आयल्यात. फाटल्या 10 वर्सांनी जुवांव पावल दुसऱ्याच्या मजतेन जायतें बरेंपण आमच्या ह्या परिसरांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत पिरगज्यांनी जालां. ह्या महान संतां खातीर देवाक आमी अर्गां दिता आसतना मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिल्यांत. स्किन एलर्जी गूण जाल्ल्याक अर्गां दिल्यांत. मानसीक पिडा गूण जाल्ल्याक अर्गां दिल्यांत. पांयांच्या गांठीची सूज गूण जाल्ल्याक अर्गां दिल्यांत. आनी आमी आमच्याय एकल्याच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण एक घडी बोर आमच्या मोती काडया. देवाक अर्गां दिवया.
बो काकुळदारा बापा बागेवन जुवांव पावल दुसऱ्याच्या देण्या पासत आनी ताच्या बिनातेन आमकां लाभलेल्या स्वरूप करा आनी बरेपणा पासत आमी तुका अर्घ दिता तुजी दैवी काकुळत आमी वर्णिता ताचे मरिफात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी ताची गुण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिन वाचता ताचे बरी बागेवनपणान वाडून क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवच्याक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सांजू हांव पावल दुसऱ्या श्रेष्ठ गवळ्या आमा पासत देवा लागी विनंती कर ये बागेवन सुवांव पावल दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेष्ठ गवळ्या देवान तुका विंचलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उगडूंक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बदलो मोग सेवा आनी राजी संदान तुज्या जिवितान परसळ्ळी देवाचेर तुजो विश्वास तुवें आखेर पर्यंत सांबाळ्ळोय अशें तुज्या उतरांनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो तूं मंगळुराक आयलोय आज आमी तुजी भक्तिका आमची गलती मागणी घेवन तुजे मुखार येता क्रिस्ता सारकी जिणी जिवंक आमकां गुमोग कर तुजी बागेवन जिणी आमच्या जिवितांत प्रेरण जावं आमी सदांच कुडसायिल्ल्या जेजू थंय आमचे दिश्ट उबारूं आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय आनी प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन सबार गरजो घेवन ह्या पून तळाक तुमी आयल्यात सबार जाणांनी जुवांव पावल दुसऱ्याच्या पांया मुळांत जायत्यो गरजो समर्पून दिल्यात त्या गरजां खातीर आतां आमी मागता आसतना आमचेय वैयक्तीक इरादे ह्या महान संता मुखांत देवाक समर्पून दिया जाग्याचें रेजिस्ट्रेशन बऱ्या तरेन जावंक दोगां जाणांनी सुने सोबाळतेर बऱ्या रितीन जावच्याक दोगां जाणांनी कुटुंबांत शांती समाधाना खातीर 4 जाणांनी पुताक बरें काम आनी सैरीक मेळोवंक 2 जाणांनी पुताक परगांवांत MBA शिकाप करूंक आर्थीक कुमोक मेळच्याक 2 जाणांनी एका भुरग्यान सुडाळेन उलोवंक एका कुटुंबाक ग्रीन कार्ड मेळोवंक विजा रिन्यू जावंक पांयांच्या गांठीची दूख आनी उलोवप गूण जावंक सर पिडेस्तांक बरी भलायकी मेळच्याक 2 जाणांनी सारकी न्हीद पडोवंक दोळो सारको जावंक इंटर्नशिपांत एकल्या बरें काम मेळोवंक कातीची एलर्जी गूण जावंक 2 जाणांनी बरीं कामां मेळोवंक दोळ्यांक सारकी दिश्ट मेळोवंक कुटुंबांत वायटांतले निवारूंक एकल्यान सोरो सोडूंक कुरपा बरो बेस विंचूंक काडूंक कुरपा घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक आनी एक फावो तें घर बांदूंक साध्य जावच्याक मुंबई चालीचे समस्ये परिहार जावन थंयसर एक बिल्डींग जावच्याक मागल्ले उपकार मेळच्या खातीर गर्भेस्त अशा एका स्त्रियेच्या बऱ्या भलायके खातीर परीक्षण जैत आनी बरें फलितांश मेळोवंक एकल्या कामांत देवाचो आदार मेळोवंक दुबईंत इंटरव्यू जाल्ल्या एका चलयेक बेगीनच एम्प्लॉयमेंट विजा मेळोवंक दुबईंत काम करच्या एका चलयाक बरें खाण तशेंच मोतीक समाधान फावो जावंक 10व्या क्लासीच्या एका भुरग्याक परीक्षेंत जैत शिकल्लें मोतींत उरोवंक पुतांक आनी सुन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक सुनेक ऑस्ट्रेलियान PR मेळोवंक आमच्या इराद्यां खातीर एक घडीभर मौनपणी मागया 55 वर्सांची जिणी संभ्रमच्या जोसेफीन ह्या भयणी खातीर मागया आमच्या कुटुंबांनी जल्म दिवस आचरण करच्या भुरग्यांचो उडास काण तांचे खातीर मागया ह्या दिसांनी परीक्षा बरोवच्या तशेंच मुखल्या दिसांनी परीक्षा बरोवंक आसच्या 10व्या क्लासीच्या भुरग्यां खातीर मागया मुखल्या म्हयन्यांनी आमच्या कुटुंबांनी जावची झर बरी फालीं बऱ्या रितीन जावच्या खातीर मागया तूं आमकां भाव येवकारिस्ताचो आमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी शिकी एक दीस मोरये माये आनी सर सांता भक्तां सगळीं सर्गीच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या वाकाणूंक आमकां फावो जावं आमेन सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नामान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्री आमी तूं सुदेव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू बगेवंती मोरये देवाचे माये आमा बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वदा आमेन
पिडेस्तांचेर आशीर्वाद सोम्यांचे नावी आमचो आदार ताणें रचला सर्गांनी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात सर तरांच्या पिडेस्तांक कश्टांत दुखांत आनी अडचणेन संपडलेल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली. त्याच परी तुजो सेवाक भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्यान आपल्या भाग्यवंत जिणे मुखांत्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग तुज्या परजेन भोगूंक आनी भावार्थान जियोंक प्रेरण दिलें. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतल्यान आनवरांतल्यान आमकां निवार. आमच्यो सर विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी कुशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता. ताची महिमा आनी संतोष देवा तावन येता. तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतले तुमी सुटो. ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां घटाय मेळो. आल्तारीचो मान ताका फावो जालो म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष भरीत आसा. ताच्या देखीन शांतीपणाचे जिणे जियोंक तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या बागी दिसा संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयल्ले मानादीक बाप विन्सेंट डिसोजा डिरेक्टर कृपा साधना तरबेतकर तांचो तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हांव उपकार बावडटां आनी तांच्या मुखल्या मिसावाक सर बरें मागता. देव बरें करूं फादर. जोसेफीन वेगास 52 वर्सांचो जल्मा दिवस फाल्यांच्या दिसा ती आचरण करता. हांगासर आमच्या पून शेतांत तिची कळमीतनांतली सेवा हरी एक दिसा मंगळाराच्या दिसा प्राजीत दिसांनी सोडणो तेर्स शिकोवचें हें भक्तीपण आनी ह्या मुखांत्र विविध इराद्यां खातीर तिचें मागचें तें जिवीत आमकां हरी एकल्याक प्रेरणाचें. आयच्या ह्या बागी दिसा 52 वर्सां खातीर देवाक तिणें ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र अर्गां दिली आनी आयच्या दिसा हांगासर रुचीक जेवण तिच्या नांवान तिच्या कुटुंबादारांनी फावो केलां. तिका तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान 52 वर्सांच्या जल्मा दिसाचे रास उल्हास हांव पाठयतां. मुखली तुमची हरी एक वर्सां हरी एक दीस भलायकी बरी जावं दी आनी तुमच्या मुखांत्र तुमच्या कुटुंबाक जुआंव पावल दुसरो भरपूर आशिर्वादां जेजू तावन मागोवन धाडून दी म्हणलें हांव आशेतां. जोसेफीन बाये तुका आमी 52 वर्साचे जल्मा दिवस प्लॅटिनम जुबिलीचे उल्हास पाठयता. देवान तुमकां येदोळ म्हणसर सांबाळलां. आमच्या हरी एकल्याच्या मागण्यान तुमची मुखली हरी एक जिणी कुरपे बरी जावं दीत भलायकी बरी जावं दी म्हणलें आमचें मागणें. हांगासर आसच्या सोमेस्तांच्या नांवान आमच्या फादर विन्सेंटाच्या नांवान तुमकां जल्मा दिसाचे रास उल्हास पाठयता. सदांचो संतोष भरीत तुमचें जिवीत मुंदारून व्हरूंक देवाचो आदार तुमकां मागता. आमच्या मोगाचो संकेत जावन आमी तुमकां आतां फुलांचो तुरो दिवन अभिनंदन पाठयता. फादर विन्सिनी मुखार येवचें आमी सांगाता मेळोन हो फुलांचो तुरो तिका दिवचो. तुमी हांगासर मुखार येवन मोगान स्विकार करचो. आनी आयच्या दिसा हांगासर जेवणाक आदार दिल्ल्या आनी मुर्दोम दिल्ल्यांक आमी मानाच्यो वांती वांटतल्या. मानादीक बाब विन्सेंट डिसोजा आनी मुखार येवन ह्यो मानाच्यो वाती वांटच्याक हांव उलो दितां. आयच्या दिसा आमकां जेवण स्पॉन्सर केलां जोसेफीन वेगास 52 वर्साच्या जल्मा दिसा संदर्भार नित्यादार वाडो तांचो मनापुरवाकी उपकार बावडटा. बागी जल्मा दिवस तांकां मागता आनी जुआंव पावल दुसरो तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर भरपूर आशिर्वादां
मागोवन धाडून दी आनी तांच्या सगळ्या भुरग्यांक बेसांवांनी बरोवन दी म्हणलें मागणें. आज मुर्दोम दिवन आदार दिल्यात मार्गरेट वेगस आनी कुटां मुंबय, सेलिन पिंटो मुंबय, दीप्ती डिसोजा, मोंतू पिंटो, फातिमा दुसरो वाडो, सविता फेर्नांडीस फेरार, अश्विन मस्करेनस साम पाऊल वाडो, बर्नार्ड मोंतेरो कासरगोड, रोविन वियोला पिरेरा सान जुजे वाडो जल्म दिसाच्या संदर्भार बागी जल्म दिवस, मारिया कुटिनो पवित्र काळजा वाडो, जोबिन प्रिन्स रोड्रिगस तिसऱ्या वर्साचो जल्म दीस बागी जल्म दीस मागतांव सा जुजे वाडो, अनिता कार्डोजा जल्म दीस बागी जल्म दिवस सा लॉरेन्स पयलो वाडो, आयान मेतायस अंतोनी गट्टे, सिसिल फेर्नांडीस मुंबई, सिसिल फेर्नांडीस मुंबई, जसिंता डिसोजा किरें, ट्रीजा वाज मुंबई. मुद्दम दिवन आदार दिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. आतां आमी उबी रावया, आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. आमचे दोळे धांपया. सर्गींच्या बापा, भुकेन कांगाल जाल्ल्या हजारो लोकांक तुवें वाडलें आनी तांकां दादोशी केलें. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार तुज्या पुताच्या रक्ता मसान आमकां वाडताय आनी आमच्या आत्म्यांक दादोशी करताय. आज हांगासर तयार केल्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमच्या मातसो मेस्तांक संतोश दी, आनंद दी, एकामेका बुकसून जीवचे तें बरें मन लाभय. हें जेवण दान दिल्ल्या बहीण जोसेफीन हिका आनी तिच्या कुटुंबांक आशिर्वाद आनी बरो जें कितें तिणें दिलां ताच्या 100 वांट्यांनी तूं ताका पाटीं दी. तशेंच आदार दिल्ल्या सो मेस्तांचेर तुजी बेसांवां घाल. हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर, जेवण वाडटल्यांचेर तुजो आदार आशिर्वाद दी आनी आमी समेस्तांक ह्या सेवच्या आमचेरी तुजो आशिर्वाद घाल. आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या मरिपात सुम्यांच्या मागणे सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां दाळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगाच्या न्हू हांगासर आमच्या आल्तारीच्या फाटल्या कुशीन तुमी अपुर्बायेची उतरां पळयतात. बोरवोसो आमकां निराश करिना ती विनोद पेरमुदे हाणें आमकां दिल्यांत ताचो आमी उपकार बोडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरो सांतू आधुनीक काळांतलो कर्नाट्याक तूं आपुरबायेचो कुटुंबाक तूं बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो. कर्नाट्याक तूं आपुरबायेचो कुटुंबाक तूं बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो. Gowli povisa beso Krista da vugdom pulo dillo Eucharistan so mokshikailo Bhaktum bhagyevan marieso Sri Gowli povisa beso Krista da vugdom pulo dillo Eucharistan so mokshikailo Bhaktum bhagyevan marieso Bhagyevan zuva adusro Santu adunik kaळांतलो कर्नाट्याक
आपुरबायेसो कुटुंबाक तूं बदरासरो सर्वांक सर्मान वाल्लो कर्नाट्याक तूं आपुरबायेसो कुटुंबाक तूं बदरासरो सर्वांक सर्मान वाल्लो सो पाटलाव करून प्रेरणतो बोक्साने जोडच्या कामका आदस्तो कुटुंबाने एक बोट जोडच्या कारणतो दैविका कुळती सोबड पोततो क्रिस्तासो पाटलाव करून प्रेरणतो बोक्साने जोडच्या कामका आदस्तो मानी एक बोरसोडच्या कारण तो दैविका कुळती सोबड पोततो बोल सुवाम दुसरो सांतू आधुनिक काळातलो कर्नाट्याक तो आपुरबायेसो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सर्मान वाल्लो कर्नाट्याक तो आपुरबायेसो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सर्मान वाल्लो मुगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशीर्वाद देवा आमकां ओके वन सुवाम पावल दुसऱ्या आम पसोक विनंती कर ओके नको सचे करूय वर आमकां आमच्या दुस्मनांचे व पचे पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे